and welcome to Herald TV's Ground Zero report, wherein we will take an in-depth reality of how people in Goa, including the visitors, are facing hardships due to the bad conditions of the roads due to the underground cabling work and potholes. These roads have turned into a death trap for commuters as well as the pedestrians. The work of converting the existing overhead power line into an underground cabling system by the state government has caused severe damage to road across Saligaon. Stretches in different areas such as Betim, Walan, Nerul, Vere and etc. are totally in a bad shape, and the roads are cut for underground cabling work which have not been yet restored by the government appointed contractors, causing a great risk and inconvenience to the motorists and the pedestrians. Watch. The truth behind the bad roads. At some stretches, tarred roads have been cut from center where massive potholes have developed, as a result of which there is not enough space for the movement of vehicles from both ends simultaneously. Locals fear that severe road accidents could include fatal ones may occur if roads are not repaired at the earliest. Stretches in different areas such as Betim, Walan, Verem, Nerul, etc. are in total bad shape, as the roads cut for laying cables have not been restored by the concerned authorities and the government appointed contractors, causing a great risk and inconvenience for the motorists as well as the pedestrians. Watch. Today we have just gone across the whole of Betim, Veren, Rage Margaret, Tegdeveli, and we have seen the number of potholes that have increased. It's become pathetic. The roads are unserviceable, they are non-motorable. The amount of motor vehicle accidents that occur, the amount of people who meet with trivial accidents, thank God that nobody has died or no fatal accident has happened, or nobody's trucks or four-wheelers vehicle has gone inside and has caused damage. It is humbly pleaded by me to the appropriate authorities, especially the district magistrate, the electricity department, as well as the local sarpanch authorities, to take cognizance and to do something. Don't do something like a patchwork, just put some mud and water. It's a cheating exercise. And mind you, the village panchayat has given an assurance on the floor of the panchayat saying that prior to 31st of May, the road will be chaka-chak without any potholes and everything. And or else they said you can take law and order in your hands, even without the consent of district magistrate and superintendent of police, which is a very harsh decision. आता पळय वो रस्तो वेरेच्यान तो सारको निल्ला पासून कोणी फोडटा आसतना खंय फोडटा सायडीच्यान फोडटा. पूण हांव नको हे इंजिनियराक आनी हे हांगा सोल्ल्या कोण करतलो आमदाराक जावं हांगा सोल्ले कोण जिल्ल्याक कोण आहा पळय तो हेंकां खंयची तकली येयल्या पळय ती मोदल्यान रस्तो फोडपाक. आता एक गाडी जर येतली जाल्यार सायडीच्यान घेतलो जाल्यार ताका चान्स ना. सकयल कोसळोंक आहा ते सायडीन गेल्ले तेवटे कोसळोंक आहा. पूण म्हाका अशें दिसता ह्यो प्लॅन करून मोदल्यान रस्तो फोडला कसो. हे हांगाच न्हू निल्लानूच न्हू, हे आख्ख्या सालिगांव मतदारसंघान हे रस्ते फोडून उडयल्या. तूं पिल्यान वच, पिल्यान पंचायती कडेन थंय तर जाल्यार सारखे घसघशांनी पाय फुटोन उदक येता वयर. रस्तो तर सगळो फुटोन गेला. ही पायपां घालता आसतना तेंच्यांनी चिंतूंक नाका आसलें. पयलो हेंच्यांनी सगळो टेंडर काडूंक जाय आसलो की रस्तो खणलो ताच्या फाटल्यान रोखडोच डांबर घालपाक, लोबर मांडपाक. हें कितें? हें बेजबाबदारी मनीस हे. This is what you saw in Saligaon. Now we will show you the plight of the roads in the entire Pernem Taluka and watch what the locals and the tourists have to say. The hazardous working condition of Mapel National Highway has raised serious concern due to the workers reportedly operating without significant safety measures and proper senior supervision. हे रिपोर्टांनी आमकां सगळे वचत आनी अमके ते वचून पळयात ते कितें चल्लां तें. जाल्यार हांगासर हांव पळयतां हांवें मायनींग सिरीज केल्लो मनीस ही जी आहा ती क्ले, ही किले जर इतली फोडून जर सकयल पावले
जाल्यार म्हाका तूं सांग हें आतां उदीक गावता कशें गावता ते ह्या इंजिनियरांक खबर आसूंक जाय आर्किटेक्ट खबर आसूंक जाय जाल्यार म्हाका सांग तूं हाडली फोडली केलें हें जायना तेचेर कितें तरी मेजरमेंट आसता तेका सारकी तेजे सर्वे करप आसता बाबा हे कितें काय आतां इतलें तुका हांव सांगूंक शकता हे तेंच्यांनी कितले जर पिरामंडर घातलो जाल्यार सुद्दां ते वयरसून कोसून रस्त्यार पडटले आनी ते आमुले घाटा तेच तशें घडटा तशें आमच्या हे पेडण्यान घडटले त्या खातीर हांव आयज मुख्यमंत्री हांव बाकी आनी कोणा म्हणा हांव हे सगळो प्रेम करता आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्री कित्याक तो खंय उशापन हात घालून न्हिदलो तो हांव नको कित्याक तेजो हिडो येयल्ले आसा तो पयशे मागता बायल पयशे मागता म्हणून गाजलेले आसा पूण तो काम गोंयचें कांयच करिना तर हांव म्हणटा 40 आमदार ताका सपोर्ट कित्याक करता आरे मातशें तुमी भावानू तुमकां लोकांनी हे गोंयच्या हिता खातीर तुमकां निवडून हाडलेले आसा तेन्ना हे तुमी पळयात मरे हे अशें फुडें कितें जाता आतां पळय हे कोसळटा हे आतां आमच्या फुड्यान हे कोसळ्ळे फुडें ते कोसळटले कित्याक ही माती फातर न्हू हेका खडपां ना ही किले म्हणजे इतके हातीन दिल्या चिराडटा तशी आतां पावस काय फस पडोंक ना आनी फुडें पावस जर पडत जाल्यार म्हाका दिसता कामदारूय चिंतून मरतले त्या खातीर हांव सांगता जे नितीन गडकरीकूय सांगता तूं गोंयचो कॉन्ट्रॅक्टर घेतलाय जो कॉन्ट्रॅक्टाक दिलाय तो तुज्या सोयऱ्यांक दिलाय कित्याक मातसो तूं यो बॉम्बेच्यान कित्याक तूं येतले आमच्याच पयशांनी पब्लीकच्या पयशांनी ह्यो हांगा नजर मार आनी हे काम सारकें करून घे नाजाल्यार तुमकां हे मरे म्हारग पडले कित्याक लोक मरत जाल्यार आमी तुमकां दवरचें आमी तुमचे मिनिस्टरी गाडयांक सुद्दां कितें कडेन सांगूंक जावचें कित्याक तुमचो फायदोच कितें आसा आमी रात दीस तुमकां मतां मारून निवडून हाडटा मरे हेचेर आमकां फायदो कितें आसा हे तर तुमी काम करता आमी टॅक्स पेयर आनी सगळें फारीक करता आमी जाल्यार तुमी आमकांय बरी सर्वीस दिना जाल्यार तुमचो फायदो कितें आसा त्या खातीर म्हणटा एक तुमकां काम करूंक जायना मरे तुमी रिजायन द्या सगळे जाण परत इलेक्शन करया परत दुसरें आमी हाडया निवडून आनी बरें काम करून घेवया. The road in Parsev Perne are in a pathetic condition and have become a death trap for commuters. हांव गुरुदास पांडे पार्सेलसून एक नागरीक आज तुमकां सांगायचें दिसता आज आमी पार्से गांवांत आसा जे रस्ते अंडर केबलिंग खातीर फोडले लायटीचे ते अंडर केबलिंग केला त्या खातीर जे रस्ते फोडले ते रस्त्याची ती दुर्दशा जाली पार्से गांवांत लोकांक गाडये चलयतना सगळ्यात भंय दिसता कित्याक जे फोडले रस्ते ते धारे जे आसा ते वयर रावले आनी सोलींग जे बारीक बारीक आसा ते पोनाक रावले हे तुमी पळोवंक शकता हो रस्तो जो आसा पळय कितलो आसा जी तेंच्यांनी करपां जी धाडलेली किंवा सोलींग केल्ले ते सगळे व्होन ते आतां दुसऱ्या सायडीन येयले त्या खातीर जे हे आतां ते रस्त्यानी ताका चलपाक ताका लोकांक सायडीन भंय दिसता गाडये जर सायडीक व्हरतले जाल्यार भंय दिसता जो रस्तो पार्सेकराच्या टायमार जो रस्तो पार्सेकरान केल्लो हो टुटुळीत रस्तो काय बरो रस्तो दिसलो आमचो पूण आतां ज्या सरकारान जे आतां हे केला हे काम जे सुरू केला त्या रस्ते खातीर सबंद रस्त्याची आमचे दुर्दशा जाल्लेली आसा आनी एक तुमकां सांग सुद्दां आयज जो सरकारान हे रस्ते फोडपाचें काम केलां हे सायडीन फोडले रस्ते आतां खंय दुसरे सायडीन वॉटर पायपलायन व्हरपाक दुसऱ्या सायडीन रोड फोडपाचो आहा तेका लागून हांव सांगूंक सोदतां जो पर्यंत हो रस्तो जो आसा हे सायडीचो जो अंडर केबलिंग केल्या तो रस्तो जो पर्यंत जायना सोलिंग सारकें जायना तो पर्यंत तुमकां थंयसर त्या सायडीन तुमकां रस्तो फोडूंक मेळचो ना आनी जर तर अशें जालें जाल्यार आमी लोक सगळे रस्त्यार देऊन आंदोलन करतले. Will it another 2,000 rupees crores for the Smart City Fund to fill most of the potholes in Panjim again? Apollo Mall to Santinez, स्मार्ट सिटीन आनी सरकारान खूब म्हयने घेतले ते काम करपाक पयले सुवातेर ते कॉन्ट्रॅक्टर कडेन कसले प्लॅन नासले एंड दीस इज द रिजन दॅट वी आर सफरींग टुडे. आतां खरें म्हणजे संजीत रॉड्रिक्स पयले आसूंक जाल्लो तो ताका खूब लेट धाडलो तेमी तरी पण तो कितें ट्राय करता तेजें कितें मॅजीक करूंक जायना एकूच तेमी कितें करूंक जाताले हॉट मिक्स करचे पयले तेमी त्या रस्त्यार बरें स्ट्रॉंग रबल घालूंक जायले मागीर ते रोल करूंक जाय रोड रोलर आनी मागीर तेमी हॉट मिक्स घालूंक जाय ते तेमी करूंक ना तेमी हॉट मिक्स ट्रक हाडले सामके रस्ते गेलो चकाचक ते प्रॉब्लेम हे जाता. आतां कितें जातलें पळय पावस काबार जालो म्हणून ते पत्ते फुटतले कोण नको सिवरेज लायन सारकी
घातल्या ना लीक जाता ना आमचे केबल आहा ते इलेक्ट्रिसिटी केबल स्ट्रीट लायट केबल सारके आहा पंक्चर जाले ते कोण सांगूंक नको ते आतां पावस आजून पासून जावं ना एक बरो 1-2 वरां समज पावस पडलो दाट जाल्यार तेन्ना ते उदक भितर वचोन तेन्ना ते सगळे शॉर्ट जावंक शकता. म्हणजे इतलेंच म्हणणें आसा आयज हांव सारकी आमचे कजिनोची लायन जे आसा कजिनो प्रायड बीग डॅडी डॅल्टीन हे जे कजिनो ह्या लायनीर ते रोडार हांव आसा. हे रोडाचें काम जे हांगासून जीचे मनीस हांगासून येवपाचे आसले वचपाचे आसले हे रोडाचें काम तेणी केवळ हांगासून एकदम सुरक्षीत करून दवरलेलें आसा. म्हणजे ते कितें करतात भायले मनीस जे कोण येता न्हू तांकां हें बरें काम दाखयतात आनी आमचे गोंयकार जे एरियेन आमचे रावतात तांकां त्रास जाले उपकारता. म्हणून भितरले पणजेचे रस्ते भितरले आसा तेंच्यांनी इनकम्प्लीट दवरलेले आसा. पयलीं तेंच्यांनी कितें केलें केबल लायन घालता आसतना लायटीची तेंचे कडेन विजन आसपाक जाय. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन इंजिनियर जे आसा आनी जे कोणाक दिल्लेले आसा काम तेंचे कडेन टायम पिरियड आसपाक जाय. ह्या टायमा भितर काम जावपाकूच जाय. हांगा कितें करतात हे इंजिनियर तांकां खबर आसा एका कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिल्या उपरांत तेजे कडसून कितें तरी सोडूंक मेळटलें म्हूण तांकां खबर आसा. ते कितें करतात तांकां टायम बावंड दिना. गोंयच्या लोकांक त्रास जाले उपकारता आनी हांकां त्रास जायनासतना पयशे मेळप उपकारता. म्हणून ताका लागला कितें रस्ते पयलीं केबल घालतात ते बेगीन बेगीन हॉट मिक्स घालता आनी परत कितें जालें काय ना परत खणटा आनी तशेंच दवरता. म्हणून आयज कितें जालां ह्या सरकाराक अशी संवय जाल्लेली आसा एक टेंडर जर 5 कोटीचें आहा न्हू तेजेर 25 कोटी ते करता. पूण ताका कोण विचारिना. एस्टिमेट जर विचारून गेले अंडर RTI जर मागपाक जर गेले हे भलतेच डॉक्युमेंट दिता. अरे हो डॉक्युमेंट मागूंक नासलो भलतोच डॉक्युमेंट काडून दिता. पूण हे सरकाराक हांव दोळे उगडून सांगता हो आयज आमचो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो इंजिनियर जो आसा 300-500 कोटीची टेंडर काडटा. ते काडचे पेक्षा पयलींची आमची लायन जी आसली वयरसून आमची हाय टेंशन वायर वयताली आनी भितरसून जी लायन जी आसलेली ती तरी बरी आसली मरे. तेन्ना कोसोन कोणाक केन्ना पडोंक ना खांबे कोणाचे मोडोंक पडोंक ना. पूण खांब्याची क्वॉलिटी जर हेंच्यांनी बरी जर दिल्ली तर काय जावचें नासलें. आतां हांकां कितें जालां केबल जे आसता ती केबल हे खंयचे तरी कंपनीचे हांचे सेटींग आसता ते जाय. आतां केबल आमचे गोंयचे लोक भितर वचून पळयना कसले केबल घातले. केबल जर तेंच्यांनी ट्रेंड जर मारला न्ही तर ट्रेंड सुद्दां तांकां एक तरी सायज आसता अमकी बाय अमकी सायज म्हणटा डेप्थ आनी विड्थ आसता. ती सुद्दां डेप्थ कितली मारूंक जाय ही आमचे कोण गोंयकार कोण पळयना. आमी लोक पळयतात आमचे गोंयचे लोक एक भायलो कोण कॉन्ट्रॅक्टर येता आनी आपणाक जाय तसो कामां करता केबल घालता पोनाक कितें घालता तें पळयत ना आमी. येता तो घालता माती ओडटा आनी चल्लो. पूण ताका लागून आमचो प्रॉब्लेम कितें जाता की आमी गोंयकार कोणूच लक्ष घालिना. हेच जर काम एक दिल्लीचे सायडीक जर आसलें किंवा हैदराबाद जर आसलें ते लोक पळयतात. आमी गोंयकार आमचे एकदम सोज्यो बरे मनाचे मनीस आमी म्हणटा चल कोणाक कितें पडलेलें हाका म्हणटा. पूण हेका लागून हो जो इंजिनियर जो हांगा बसता न्हू ताका लागून तेंच्यांनी हेंचें लक्ष घालून आमचें काम करून दिवपाचें. आनी पूण मागता आमी हे जे रस्ते फोडून दवरलेले आहा न्हू कंप्लीट गोंयच्या लोकांक धोकादायक आसा. हेचेर वॉच कोणाचो ना. हे इंजिनियर न्हिदलेले आसा हे PWD काम पडटा. रस्ते फोडून दवरल्या उपरांत PWDचें काम पडटा. पूण हेचेर PWDचे इंजिनियर न्हिदलेले आसा. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे असिस्टंट इंजिनियर कमिशन खाता आनी आमचो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो जो मेन इंचार्ज जो आसा म्हणजे सुदीन ढवळीकर जो आसा न्हू ताका कांय पडलेलें ना. तो आपणाक कितें मेळटा काम जालें. गजाल कशी जाल्या आतां आमी मागता तुमचे कडेन गोंयच्या लोकां कडेन पळय हे आयज भोंवतात बरे बरे गाडयांनी भोंवतात पळय हेंकां कांय पडलेलें ना. हेच्या फाटल्यान पोलीस फुडल्यान पोलीस हेंकां कांय ना कोणाचें कांय पडलेलें ना. पेट्रोल आमचे टॅक्सपेयरांचे पयशे जाय तशें मोडटात हेंकां कोण विचारपी ना. म्हणून हांव मागता गोंयचे जनते कडेन हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे आसा न्ही हेचेर आमकां कडक वॉच दवरपाक जाय. The Mandre commuters are upset due to the unfurnished underground cabling work in the constituency. Despite of local MLA's order to finish the work before the monsoon, the roads that are dug up are left unrepaired.
Roads and development is in full swing across the state and the country, but the quality of roads are always in the headlines. Here is the pathetic condition of the Dargal Junction, which is now becoming an increasingly dangerous for the commuters. हे हायवेचे काम केल्या उपरांत जे पायपलायन बी चेंज केल्या ते पायपलायन चेंज केल्या तेजे जे ड्रेनेज वॉल बी आहा तेजे ते हे चेंबर बांदपा जाय ते बांदूंक ना तेजे खातीर आनी हो 90 डिग्रीन शार्प टर्न असल्या कारणान एक तर फुडें गेले जाल्यार फुडें ड्रेनेज गटर आहा गटराची तेका स्लॅब घातलेले ना गटरान वचूंक शकता नाल्यार पयलीं जर टर्न मारून घेतलो जाल्यार गाडी फाटल्यान चेंबर सो तो प्रॉब्लम सॉल्व करपाचो बेगीतले बेगीन WD हँड ओवर करूंक ना ते खंयचे तरी कंपनीन ते आनी कंपनीक आतां म्हणल्यार खंय सोदपाक वयतलो म्हणल्यार आमी हायवेक केले मागीर त्या इंजिनियरांक फोन केलो ते आतां इंजिनियरान सांगता पळयता करता म्हणटात ते पण हांगाच्यान थंय थंयच्यान फुटबॉलाक खेळटात ते तेका विचारल्यार तेका सांगता तो विचारल्यार तेका सांगता अशें करतात. Herald spoke to the PWD Minister Nilesh Kabral on the pathetic road conditions across the state, wherein he said that the department is working on this and all roads will be tarred and cleared soon. Their work is slow due to the ongoing monsoon. Potholes are 2-3 types of potholes. What is pothole? First, let us decide what is pothole. Pothole is deterioration of the road. One is sinkage of the road. I पहिली फाटी सांगले की जेन्ना 1000चे पाईप घालता पळय शिवरेचे 1000 1 मीटर पाईप कोणा घालता विदाउट एक्सकवेशन तेन्ना आमकां 1400 होल मारूंक पडटा 1300 1400 होल मारूंक पडटा तेजे सायडीचे गॅप आसा पळय 300-400 MMचे गॅप ते कसटले हे पासून त्रास जातलेच ताका उपाय काय ना तो हॉट मिक्स खर्च करू ना इट वॉज द कॉन्ट्रॅक्टर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी टू डू सम म्हणजे हे ताका रिपेअर्स So he decided to put a premix layer. So what is that? Teka kide hai na guarantee na. He has to do it again next year. At the same cost. Not new. Sir, jenna te sing jata boy te thoda jagar तसे दूरता गाडी तेजे वयल्यान. त्याचे म्हाका रिक्वेस्ट करता मरे हांव लोकांक तुमी आतां इतले प्रेस भाव भयणी आसा क्विक कितें तरी सोल्युशन क्विक सोल्युशन तुका दाखयता तुमी म्हणटात पूण पोतून कालूय दाखयलें आतां दाखयता पळय एक मिनिट म्हाका ते 1 मिनिट दी हांव तुका दाखयता नाल्यार प्रेजेंटेशन दिता तुका फुडल्या फाटी पळय आयचो रिपोर्ट हो एस्टेडीचो आयचो आपल्याचो रिपोर्ट दवरला पळय एस्टेडी दिसता तुका हांव पळय एस्टेडीचो रिपोर्ट आतां हो एस्टेडीची तारीख पळय 30 तारीख 4/8 म्हाका रिपोर्ट येयलो आतां कितले पोटोला गोंयान आख्ख्या मतदार सगळे डिव्हिजनाचे सगळे डिव्हिजन पोटहोल प्लस ते सिंकिंग जाता ते पोटोल म्हणटा कोण घालता पळय हे काउंट पळय डिव्हिजन 2 सब डिव्हिजन 1 एकूच पणजे कितले दीस उरला हो कित्याक उरला तेजेर आमी स्टडी करतात 38 डेज 4 दीस 3 दीस कित्याक उरला तेजेर स्टडी करता सो आसा आमचे कडेन रिपोर्ट लोकांकूय मागता मातशें करचें न्ही सगळ्यांनी एक्टीव जालें जातलें. It's not only in the villages that the roads are in a bad condition. The situation is worse in the capital city and other towns. Heavy rainfall has revealed the substandard quality of hot mixing carpeted work carried out on the entry roads to the KTC bus stand in Ponda. Both the entry and exit roads of the bus stand were in a bad state. हालीं हो खूब पयलींचो विशय की हो जो कंप्लीट KTC बस स्टँड आशिल्लो हो खूब लोकांक तेजे त्रास जाताले कित्याक तेजो डांबर तेजी सगळें कंडिशन वर्स्ट आशिल्लें आनी गेल्ले जून म्हयन्याक एक नवो होप मेळ्ळो लोकांक खंय तरी नवो रस्तो जालो की KTC बस स्टँडाक फूल हॉट मिक्स घातला आनी लोक खुशेन आशिल्ले पूण विथीन 1 म्हयन्या भितर आयज ते डांबराची जी परिस्थिती जो डांबर घातलेलो तेणी तो अवघो 1 म्हयन्यान हांगसरलो पळय हो कंप्लीट डांबर गेला सांगपाक खूब वायट दिसता अश्यो गजाली घडोवन येवं जायना कित्याक 1 म्हयन्यान जर ही डांबराची गत अशी आहा जाल्यार मिनिमम म्हाज्या हिशोबान हॉट मिक्स जर घातलो जाल्यार ते 5 वर्सां येवपाक जाय. पावस पडूंकूच ना आनी हे पयलो पावसाचो पयलो म्हयनो हो आनी आयज तेजी एक सारकी एक वायट परिस्थिती जाल्या. आतां आमकां मेन टेंशन आहा हो हांगा जाला एंटायर बस स्टँडाची परिस्थिती कितें जातली
एक्चुली म्हाजे नॉलेजी प्रमाणे हे KTC बस स्टँडाक खूब मॅकडम आशिल्लो, पॅच वर्क आशिल्लें, मॅकडम आशिल्लो आनी ताजेर AC कार्पेट आशिल्ली. सो तेणी कितें काम केलां कितें ना हें आमकांय खबर ना. कित्याक पळोवपाक गेल्यार ते तशें काम कांयच करूंक दिसता. कित्याक जर मॅकडम सारको वेवस्थीत घातलेलो जाल्यार एकूय खड्डो KTC बस स्टँडार उरपाक जायनाशिल्लो. आनी डांबराची एक स्पेसिफीक एक क्वॉलिटी आसा की जे जाग्यार उदक उरता थंय डांबोर टिकोवन उरना. आतां आमी जर बस स्टँडार पळयत जाल्यार एक 10-15 कडेन उदक कोणून उरता. सो मॅकडम घालून कांयच फायदो ना. मॅकडम कित्याक मॅकडम मेन घालप कित्याक लेवलिंग सारको येवपा खातीर मॅकडम घालप आसता आनी तेजे फिनिशींग टॉप फिनिशींग म्हणून AC कार्पेट आसता. पूण आतां जर आमकां पळोवपाक दिलें थंय फिनिशींग केलां पूण तें लेवलिंग ना कांय ना. सो टोटल काम हें बुरशेपणाचें जाल्लें आसा. Passengers arriving at Margaon bus stand are facing trouble due to the poor condition of the road. The entire stretch of the KTC bus stand in Margaon is with potholes. परिस्थिती जी आमच्या कदंबा बस स्टँडार गेल्यार पयल्यार असली गंभीर आहा. इतले लोकांक त्रास जाता. एक बस तर गेली जाल्यार सारकी जलन वता आनी तितले पेशंट जावं तितून कोण आसता जावं एक डिलिव्हरी बायल जावपाची काय भुरगीं जावपाचें आसा तांकां कितें जातलें. इतलें तर आमचे दूरदर्शन सारकें हें घालूंक ना, कांयच इंट्रस्ट घालूंक ना. जे KTCचेर इतलीं वर्सां जालीं आमी म्हणटा ते बस स्टँड बांदताले, बस स्टँड बांद अजून पासून जायना. हांव म्हणटा बस स्टँड जायना काय एटलिस्ट तुमी ते रोडार ते पळया पोटहोल जाल्यार इतलें उदक भरलां लोकांक कळना. जे आमचे जाणटे सिनियर सिटीजन बस स्टँडार वता इतली जालां की ते खंयच्या टायमार पडपाक शकता. हेचेर म्हाका कळ्ळें की दूरदर्शन सारकी अशी जाल्ली आहा की ही आमची KTC कॉर्पोरेशन ताणें पळोवपा जाय, हेचेर लक्ष घालपा जाय. आमची KTC बस स्टँड इतले हजारांनी लोक येता हे आमचेर पळोवपा जाय. आमचे फातोर्डा हे मेन हार्ट ऑफ सिटी म्हणल्यार मडगांव म्हणटा मडगांव फातोर्डा एक म्हणटा तशेंच आमचे फातोर्डा MLA हेचेर लक्ष घालपा जाय. अजून पासून आमी आयकता बस स्टँड जातलो तो बस स्टँड जायना का करनाका. तुमी एटलिस्ट तुमी ते ग्राउंड जो लेवल आहा तो बस स्टँड आहा तो लेवल तो मेंटेन करा एटलिस्ट. अंडरग्राउंड केबलिंग येयल्यार जायती वर्सां जालीं आनीक इट इज रियली रिक्वायर्ड इन स्टेट ऑफ गोवा. कित्याक आमची झाडां बिडां खूब आसा आनी पूण आमी समजताले बरें प्लॅनिंग आसतलें म्हणून आनी त्या प्लॅनिंगा बाबतींत बरोबरच जातलें म्हणून. पूण आतां कितलींशीं वर्सां जालीं अंडरग्राउंड केबलिंग जावंकच ना आनी आमी डिफिकल्टी फेस करता. झाडां पडटा चडशीं कित्याक राया विलेज इज फूल ऑफ ग्रीनरी ट्रीज बीग ट्रीज झाडां पडटा. पंचायत म्हणटा आपण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान करूंक जाय आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हणटा पंचायतीन करूंक जाय. तर अशें मदीं आमी पडटा आनी त्रास भोगचे पडटा जेन्ना झाडां सकलो पडटा आनी ती सारकी रिस्टोर करपाक खुबशे दीस लागता. In Anjuna, the specific road near the Wagator petrol pump is in a bad condition. The entire 2-kilometer stretch is in a bad state. Today I am in Wagator and if you can see this is one of the most busiest roads on the tourism stretch right now on this sector. This road is in a pathetic condition. From 6 months ago this road was dug up and it's left untouched if you can see, and it's only got worse during the rains. In front of me there they have built a gutter. We can go in front, we'll just check this out. This is a gutter right now which has not been covered, which has not been filled, and this is so dangerous right now for anyone who's on the bike, even the person who's riding in the car. Open gutters right now which are totally unsafe for any public, this whole stretch. Panchayat, what are you all doing? Why are you putting people's lives at risk? On top of that, why are you putting even the locals and the tourist lives at risk right now? This is totally not done and this is totally not safe. The MLA of this area has to be responsible too, because this is your place. And the tourism minister, this is how are you promoting tourism? With pathetic roads and dangerous roads for vehicles right now? And now we will show you the reality of the roads in Siolim and Perne nearby areas. तुम्ही पळोवंक शकता आमी आतां शिवोले आसा जो मेन रोड आसा शिवोले मार्दा तुम्ही पळोवंक शकता की रोड पळय कसो हे जाल्लो आहा, होणे पडलेलो आहा.
लास्ट इयरूच ह्यो हॉट मिक्सिंग केल्लो रोड आनी वर्सा भितर फर्स्ट पावसाक आफ्टर हॉट मिक्सिंग केल्या उपरांत जो पयलो पावस पडलो तेतूंत तुमी पळोवंक शकता की कितें रोडाची हालत जाल्लेली आसा. आमी आसा आतां शिवोले आफ्टर द ब्रीज क्रॉस केल्या उपरांत जो शिवोले स्टार्टींग ब्रीज केल्या उपरांत रोड मेळटा तो पळोवंक शकता तुमी कितें जालेलो आहा तो. हो आतां ते व्होणें पडलेले आहा आनी लोकांक त्रास जाता ट्रॅवलिंग करपाक. पळोवंक शकता तुमी आमी हे पळय हावजींग बोर्डान आहा उतारतेक आनी पळय लोकांची कशी करामत करीत लोकांक वचपाचें पडटा. हे जे अंडरग्रावंड केबलिंग केल्ले तेजे वयर तेजे कितेंच करूंक ना, बेश्टी माती घालून दवरला तेंच्यांनी. पळय पळय लोकांक कशे त्रास करीत वचपाचें पडटा. हेतून मेजर एक्सिडेंटूय जावंक शकता. तुमी पळोवंक शकता हांव आतां हावजींग बोर्डान आहा झेवियर कॉलेजी कडेन. तुमी पळोवंक शकता की हांगर जे अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम चालू आसलें फाटले 2 म्हयने आनी जस्ट तेच्या पयलीं एक 3-4 म्हयने पयलीं हॉट मिक्सिंग रोड केल्ले आनी परत ते खणून दवरला. आनी पळोवंक शकता की तुमकां आतां एक सायडीन वचपाक रोड इतलो कमी आहा की 2 गाडये सुटाना हांगर आनी तेंच्यांनी रोडूय रिपेर करूंक ना. सो हेचेर कितें ना कितें तरी लक्ष दिवन बेगींतल्या बेगीन कर. आतां आमी पेडणे तालुक्यात पावलेले आहात. तुमी पळोवंक शकता की हांगर जे अंडरग्रावंड केबलिंग आसलें तेच्या खातीर हांगर व्हडलो रोडाक मदीं रोड फोडलेलो आहा आनी तो पळोवंक शकता की तुमी तेचेर बेश्टी शिमीट वयल्या वयर घातलेली आहा सिमेंट. आनी सो लोकांक कितें जाता की रातचें हें दिश्टी पडना आनी तितून उदक भरल्याक न्ही केन्ना कोणाचो एक्सिडंट जावंक शकता, कोण पडोंक शकता. पळय आयज आमी हांगर म्हापसा येयल्लेलो आहा. म्हापसा तुमी पळोवंक शकता की हे पळय अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम केल्लेलें हांगर. तेच्या पयलीं 2 म्हयने पयलीं हॉट मिक्सिंग केल्लेलें आनी मागीर तेंच्यांनी रोड कट हे केलो, सायडीक खणून दवरलें आनी तितून अंडरग्रावंड केबलिंग केलें. पूण हेतून लोकांक इतले त्रास जाता की रातचे ते खड्डे दिसना. खड्डे पळय पळोवंक शकता तुमी. पळय खड्डे आहा सायडीक रोड हे पळय. Now a Herald journalist will highlight some key points about the reality of the roads in Goa. Watch. So you must have seen different visuals, different areas wherein the roads are completely in a pathetic state. And we have also seen how on one side the road is, they have one side the gutters, the other side underground cabling work, which is completely a nuisance for the commuters. That was one. In the other hand, we also saw roads not only in the villages but also in different cities, like from Ponda to Panjim to Margao to Mapsa. These cities also affected with bad roads. The question arises, how long will the authorities take? It was in the past that the Chief Minister as well as the PWD Minister had assured to solve and hot mix all the roads in the month of November last year. Then it came to month of March. Then it came before the monsoon. But what has happened? This monsoon too, people are suffering. That too because of a delay. Again and again, one question arises, when will Goa see better roads? It is not only the Goans who are asking, but also the visitors. We've also seen in one of the visuals earlier, wherein a foreigner tourist was grievously injured after he fell down with the motorcycle because of a pothole. On the other hand, there were several fatal accidents that were reported all across the state over the last 3-4 months, all because of the road condition. If you have seen earlier, in Arambol, the roads are completely in a bad state because of the underground cabling work. Who will solve these issues and for how long? Are the taxpayers just going to pay taxes to see all this? The rest is up to the government to see what are they going to do. This was Clinton D'Souza with my entire team on this Ground Zero. That's all we have in our today's Ground Zero. We will see you soon in another special report. For more updates and alerts, follow us on our social media platforms at O Heraldo and Herald TV. Until then, goodbye and take care.